आमी डिस्कस केल्लें आनी आमी पयलीं पासून हांव सांगीत आहा, हो सांगता ते दीस एअरपोर्ट बाबून रोखडो बंद केलो आनी रोखडो चालू केलो म्हणून. आरे तो बंद केलो तेजो आज हो रिजल्ट मेळपाक लागला आमकां. आनी चालू तेंच्या उतरा खातीर दिला आनी ते कितें उतर दिलां तें आज ताणें सांगून दिलां. आनी तेज्या खातीर 2-2 म्हयन्यान आमी मिटींग दवरतले आनी फॉलोअप करतले की एम्प्लॉयमेंट हो पयलो पेडणेकारांक मेळपाक जाय. जे लँड लुजर आहा तांकां पयलीं पंचायत वायज ते आहात तांकां पयलीं मेळपाक जाय आनी मागीर पेडणेकारांक मेळपाक जाय, तशें पेडणे तालुक्याक मेळपाक जाय आनी मागीर गोंयांत मेळपाक जाय. हेजे बद्दल आमचें कांयच हें ना, पण हें खंय तरी हालयल्या उपरांतच हें जाग्यार येता आनी तें आयिल्लें आहा, नाजाल्यार येनासलेलें, नाजाल्यार हो रिपोर्टूय आमकां कळनासलेलो. कितल्या खंयच्या विशयांचेर डिस्कशन? आज आमी तोच एम्प्लॉयमेंटाच्या वयल्यान आमी डिस्कशनाक खास ताका आपयला आनी आमचे जे ह्या कंट्रेक्शना टायमार जे जे कितें लागतलें जे आमच्या लोकां कडेन आहा त्या बायलांनी येवपाक जायना, इतलोच म्हाजो डिमांड आहा. जे आमच्या लोकां कडेन आहा ताका पयलीं प्रिफरन्स मेळपाक जाय. जो ट्रान्सपोर्ट आमच्या लोकां कडेन आहा तो पयलो आमकां मेळपाक जाय. सेक्युरिटी ज्यो आमच्या आसात तांकां पयलीं प्रिफरन्स, मागीर दुसऱ्यो खबऱ्यो. अशे रितीन आमी तेज्या कडेन सगळे मागलेले आहा. फुडले जे पोस्ट आसात, जे हायर पोस्ट आसात ते सुद्दां ITI आला तेंच्यांनी कोर्स घेवचो, तांकां ट्रेन करचो आनी आमच्या लोकांक घालचे. आनी तो ITI course तो बेगीन करपा खातीर तेजी हें चल्लेली आहा. पण हर एक गोश्ट कितें आहा, जंय एम्प्लॉयमेंट जो आहा तो आमचो पयलो प्रिफरन्स, मागीर फुडलो दुसरो कोणी भायलो आयल्यार आमी तेजेर विरोध करतले, हें आमचें धोरण धरलेलें आहा. म्हणून हांव मागता प्रेसा कडेन, मिडिया कडेन, लोकां कडेन की ह्या बाबतींत सगळे एकठांय रावया आनी आमचे मतदारसंघातली, आमच्या तालुक्यांतली बेकारी दूर करपाचो आमी प्रयत्न करूया. तसो टॅक्सीचो प्रश्न हांवें काडला तेका की टॅक्स्यो पयले आमकां प्रिफरन्स लागतले, आमचे लोकांचे पेडण्या तालुक्याचे पयले प्रिफरन्स आसतले. हेजे भितर हांव तालुको घेता, कारण पेडणे तालुका पयले प्रिफरन्स ताणें दिवपा जाय, नाजाल्यार हेज्या खातीर दुसरो हडताल आमचो आसतलो. हें कंप्लीट जाल्या उपरांत, एअरपोर्ट कंप्लीट जाल्या उपरांत ही बाजू, कारण आमचो ह्या तालुक्या भितर गेली इतलीं वर्सां मागासलेलो दवरलो, बेकारी दवरली, विदावट डेवलपमेंट दवरलो, विदावट विकास दवरलो, हो आतां हेजे फुडें जावपाक आमी दिवचे ना. गोवा, आउटसाइड गोवा, वो प्रायोरिटी में हमको कैसा लेने का है इसका विचार करना है. ये सिक्योरिटी का जो हम सर्विसेज को जो ले रहे हैं, ये केवल फिजिकल फिटनेस होने से ही काम नहीं चलेगा. उनको हमने 3-4 चीज़ें सिखाना भी ज़रूरी समझते हैं. जो अंदर आएंगे, जो बाहर जाएंगे लोग, उनको अंदर कैसा लाएंगे, उसका प्रोसीजर क्या होना चाहिए, कंप्यूटर चलाना है उसको कंप्यूटर में एंट्री करना चाहिए, उनसे बातचीत करना चाहिए और इंग्लिश, हिंदी और कोंकणी में बातचीत करना चाहिए, ये रिक्वायरमेंट होता है. दूसरा, जो मटेरियल्स, सामान जो अंदर आता है, कंस्ट्रक्शन मटेरियल होगा या इक्विपमेंट जो होगा, उसका हिसाब किताब कंप्यूटर में एंट्री करना पड़ता है, उसका देखभाल करना पड़ता है, उसको जो कागजात आता है उसके साथ में उसको समझना देखना पड़ता है, इसलिए एजुकेशन का रिक्वायरमेंट ज़रूरी पड़ता है. थर्ड होता है, अगर कुछ इमरजेंसी हुआ, फायर हो सकता है, बॉम्ब हो सकता है, टेररिस्ट का थ्रेट हो सकता है, इसलिए उनको जो कमांड्स दे सकते हैं उनको हर भाषा में समझने का रिक्वायरमेंट्स होता है. और चौथा पॉइंट ये है, हमारा स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शन जो होता है, सेफ्टी, सिक्योरिटी, क्वालिटी, इसके लिए उसको पूरा समझने में और समझाने में जब तक थोड़ा मिनिमम स्टैंडर्ड एजुकेशन नहीं रहता वो मुश्किल होता है. प्रेफरेंस टैक्स वाले को पेडणे तालुके का मांगता है, तालुका फुल ये काम कर रहे हैं. मैंने आपका बात को गौरव से लेता हूँ, वो तो करना चाहिए ऐसा, अभी बहुत जल्दी है. अभी तो अभी तो पहले बोल के रखता हूँ मैं, क्योंकि इसके लिए आवाज़ होने वाली है, क्योंकि लफड़ा होने वाला है. ये सेंसिटिव सब्जेक्ट है, दूसरा टैक्सी इंटरफेयर करने को देंगे नहीं. मंत्री जी, आप हम तो हर महीना थोड़ा काम स्पीड होने के बाद में कोऑर्डिनेशन मीटिंग होता ही है, तब उसके लिए जैसा जैसा निकलेगा, जैसा जैसा उसके लिए समस्या का समाधान. क्योंकि ये एयरपोर्ट हमारा तालुका ने लाया है, इसके लिए पूरा तालुका बंद हुआ है, पता है, रेलवे रोको किया है, अंदर पड़े ले हम लोग, और इसका फायदा हमारे लोगों को नहीं होगा. ठीक है सर, तो क्या फायदा पता है.